Honorable Speaker. Yes. To Section 49 Rules of Procedure and Conduct of Business, Goa Legislative Assembly, I may be allowed to postpone unstarred LEQ 45, 127 to the next sitting of 7/8/2025 of the present session of the Goa Legislative Assembly. This session only, next. Also. Because I would like to get a point of order. Culture is like Honorable Chief Minister made a statement during AHN numbers are debating. You said ki the Honorable Chief Minister stated that the High Court order on illegal structures pertains only to roadside encroachment and illegal structures. So because I would like to place on record with due respect to the Honorable Chief Minister and to the High Court, the actual list 8 distinct categories of illegal constructions. The court clearly mentions roadside highway encroachment in municipal areas, roadside highway encroachment in panchayat areas, commercial illegal constructions in panchayat areas, commercial illegal constructions in municipal areas, constructions in paddy fields, constructions on government land, construction on communal land, and construction on tenanted agricultural land. So this is not a matter of interpretation of the High Court, but it's because this order is binding on us. So this is what I would like to tell the Honorable Chief Minister. Yes. ना तुवें काल तिनूय वस्ती हांवें म्हूण सांगलोल्यो, but हेजे 8 हाय ऑर्डराचे 8 things are in question. Star question number 1. Noted, Speaker sir. Yes, yes. Shri Michael Lobo. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 1B. 1B. Because answer as per uploaded on the computer. Speaker sir, today's question is about a lot of Goan boys and girls who are directly employed as self-employment and also working in the tourism industry in the state of Goa. Speaker sir, tourists come to Goa and they stay in different hotels on different beaches like तुमचे काणकोण, आगोंडा, पालोले, आमच्या वाटेन कोलवा रावता, कलांगूट, कांदोलीम. And when the couples go in the water, they go without the shoes, slippers, काय घालिनासतना वयता ते. They like to feel the sand of Goa. आमची रेंव जी like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 6F. Shri Atal D'Costa. No. कोण स्टार्ट करता? Speaker sir, I just want to make a small mention, not that I don't want to discuss any issue. I just want regarding the matter of the ODP and the 17(2), the Supreme Court had stayed the High Court on certain issues regarding proceeding further. ते डिसिजन हांव फ्लोर ऑफ the हावसाचेर दवरता की जे स्टे सुप्रीम कोर्टान ग्रांट केल्या म्हणून हांवें तुमचे नजरेक हाडपाचो म्हाजो प्रयत्न इतलोच आशिल्लो की 26 तारखेक परत एकदां हियरींग आहा आनी सुप्रीम कोर्टान ऑलरेडी नोटीसीस इश्यू केल्ले आसा आनी ह्या विशयाचेर म्हाका मातशें कॉशियस रावचें पडटलें. हांव जें कितें उलयतलो हावसान I am putting, just hear me first, just sit. I am only making a mention that since it is hearing is again slated for 26th, I need to be very cautious of what I am going to say on the floor of the house pertaining to the ODP and Yes, 72. Okay, yeah. That's all. No, no, no. I am just placing this on the floor of the house. Speaker sir, आमकां मागीर कितें बंदी आहा उलोवपाची? ना, हांवें सांगू ना तुका बंदी बिंदी, तूं जाय तें उलय, पूण म्हाका बंदी आहा. आमकां रिप्लाय जाय. I will give you as much as possible because the matter is being Yes, कोण उलयता? And also, Speaker sir, Solicitor Yes. General of India is representing the state as well as the top legal brains are representing us, and we have been advised to be Yes. little cautious of what we speak. कोण उलयता? Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demands. First, I will speak on demand number 47, which is Goa Medical College. There were technical glitches at GMC on 17 January, which made a lot of patients wait in queues, and approximately 1,500 patients were affected. Of course, the staff worked offline to help them, but the problem, the Honorable Minister said it was not a fault of any staff of the GMC, but the question is what caused that and what steps have been taken to ensure it doesn't recur. Congestion around Goa Medical College, though you may say that this is something not within my parameters because this is outside, but it affects the entry and exit of patients, ambulances into and going out of GMC. I think something needs to be done where you can inform the government, the transport department and the police to make sure that these areas are free. Because a lot of shops are come there, a lot of gadas are there, and people park haphazardly. Overcrowding in casualty department. Your casualty department, I think, is designed for about 30-40 people, but on an average daily there is about 90 to 100 people. So some arrangement can be made so how they can be accommodated. I must appreciate the improvements made in services and facilities in Goa Medical College from what it was to today. I myself was once a patient in many years back in Goa Medical College on a ventilator, but I want to say that the services today are very good, and they are much more. With the super specialty block being put in place, I think there's a lot of relief where people don't have to go out of the state for high and expensive treatments. But in certain areas like cardiology and surgery, since there is a high demand, I would request that because there are appointments being given, like 6 months appointments or even longer times, and sometimes when the date reaches, the surgery cannot be taken or the procedure cannot be done, मागीर postpone करतात. Postpone म्हणल्यार another 3-4 months. Patient keeps waiting anxiously, and sometimes some people have even died in the process. So we need to increase surgeons and specialists to attend to these patients. In GMC, let me say one thing, the faculty is top notch and we have very good doctors. They just don't have experience, but they have the kind of an empathy towards the patients, and that is something which is different. That is why there's a big rush towards Goa Medical College. The type of patients they see, the type of ailments they see, they are like virtually master over the subject, and that is why I personally believe that GMC needs to be strengthened, encouraged, and the doctors need to be praised. When people retire from service or they have gone away, we should not forget them and for the service they have done. My personal interaction with Dr. Bandekar, who has been the dean and now retired, I need to commend on his work, which he did so much to improve, and constantly on his toes, even attending to any phone calls, any issues which we raised, along with Dr. Rajesh Patil, who is the medical superintendent. And there is one gentleman in his office, Deepak Satoskar, who is his PA, very cooperative and very helpful, not only just to us, but many people have told me, patients and family members. I need to say a special word of thanks and praise for them. There is one aspect about biomedical engineers. Honorable Minister? Yes. Biomedical engineers. During COVID time, 2021, the posts were taken and they were filled and they served. And at a time when it was very badly needed, people got scared to come out, but they came, and there were 10 posts created in 2019. They were taken in 2021. The RRs have been framed now in December 2024, and these people have not yet been regularized. I believe that we should not now put them on the road, but we should give them a regularization. There is another issue, which is the reservation of seats for PG in Goa Medical College and Goa Dental College for OBCs. There is a demand that the government should consider, because if the government agrees to that, because you're giving them at the MBBS level or 27% in the 50% reservation. So this can be considered for them in the post-graduation. Night buses, this is not exactly yours, but I think the Goa Medical College can make sure that something is there. If people come there and they are late, then there is no service for them to go, at least to the Panjim bus stand. I'm not saying they take them all over Goa, but at least they need to go to Panjim bus stand, find alternate modes of transport, or coming from Panjim bus stand, maybe an hourly bus, which is done in the night, so that people can come and they can go. Now, as far as demand number 48, health services. I had made a demand some time back and a request if our Aldona PHC could have been upgraded to a CHC, because number of patients, the number of types of problems coming, otherwise it's just becoming like a referral point where there's nothing can be done. Just been seen, then it's being sent to district hospital, from district hospital they're being sent to Goa Medical College. All this can be cut off if we have those facilities there and this system is upgraded. We don't have a dialysis unit at Aldona PHC, though when Dr. doctor was trying to make the Nazareth, Roshan Nazareth was trying to make a proposal. He made a proposal and tried to get that cleared. Until now that we have not seen the light of the day. A lot of patients are going to Goa Medical College. They have to wait indefinitely. They have to travel long distances. And if that can be made available to us, it was running short of 2 patients. I think it required a particular number, but just 2 patients short. But I think now they have increased. There is a shortage of staff at District Hospital, North Goa District Hospital. And I think the Honorable Minister may already be having the details of a matron which is vacant, assistant matron 1 is vacant, staff nurses 15 are vacant, a physiotherapist 1 is vacant, then we have assistant biochemist 1 which is vacant, and LHV 1. Like this they have got, I won't read all of them, but I think Honorable Minister has that list where 79 posts are vacant in North Goa District Hospital. So if this could be, even I'm not saying going through entire process on contract basis, if you appoint, I think you'll get a relief. As far as our Aldona PHC is concerned, we need a homeopathic physician. There's 1 sanctioned post, but nobody is there. And a public health dentist, we don't have a sanctioned post. You have made an arrangement for someone to be there, but please sanction the post so someone can be regularly put over there. Same way a sanitary inspector is there. We have 2, we have 1 in place and 1 is deployed at PHC Madkai. So if we can have both, because now so many constructions, so many issues are coming up, it can speed up. As far as MTS, we have got 2 vacant staff. An X-ray technician, we don't have any sanctioned post, though we have an X-ray machine there. And we have 1 deputed from PHC Shiroda. So totally we are running short of 4. Sometimes there has been a shortage of certain medicines at the PHC Aldona, and I would request that timely requisition when it is sent, it should be expedited so that the delivery can be done fast. PHC quarters which are there at Aldona are in shambles, and I would request the Honorable Minister to make a visit. And once you visit, you'll come to know the condition. They're virtually like crumbling, so something can be done about it. Besides, at the back of the PHC, it has become like a garbage dump yard where we have 108 vehicles, we have ambulances and other vehicles and things being just dumped there. Not only grass is growing, we have even snakes in the compound. We had to, I myself had to engage people to catch those snakes. Snakes have entered into those, the police, this is there. So it's becoming quite dangerous for anyone to go there unless they have got some boots. Increase in vector-borne diseases in 2025. This fogging which used to be done normally in time, this time I found that fogging was not being done regularly and properly. And I think there has been an increase in the vector-borne disease when the health department has been blamed for this. As far as demand number 54 is concerned, TCP, villages across Goa are erupting over large-scale developments being permitted. It allows a change in demography, landscape, and character. Our villages have remained unique and houses blended with environment. Mega projects, commercial projects are destroying the nature and character of village. The piecemeal change zone is creating a heartburn. Mostly, the rich and the famous, or these people who come from outside, they are applying for these zone changes which are being made with high speed. And our people who are applying for these zone changes from 100 square meters to 1,000 square meters, just small areas, they are still waiting for their zone changes to be done because these are very small ones. Regional plan, we have always been saying, is a vision of a horizon, has a horizon of 10 years. I would request the Honorable Minister to consider that our RP 2021 horizon is over, and therefore we need to have it, it's exhausted, I would say. So we need to have a new regional plan which can be started by taking everybody into confidence. Honorable Speaker, in July 2024, I had made 3 letters which I placed on the floor of the House and given to the Honorable Minister about no development slopes, hills and natural cover or orchard of Salvador Dumont village in Pomburpa Panchayat, Pomburpa Olaulim Panchayat. And the Honorable Minister, and I mentioned the survey numbers, 290, 291, 292, 296, 270 and subdivisions of each, because they were all no development slopes, hills, natural cover or orchard. And then Honorable Minister gave me an assurance on the floor of the House that I will get it done. But I've not seen that as yet, as of date. फाटीं तुमी सांगलेले ते बोर्डान ऑलरेडी अप्रूव करून आमी हें केल्लें. We find the modalities on the payment part of it, so we just figuring it out. What payment should be done? When you change of zone there is No, no, it is the fees, already. So that some clarity they want, we have sent it to law department. When we get it, we will. No, we are not asking for changing. I know what you're saying. I understood that, but you are talking about the hills at Pomburpa. Keep it as it is. Yeah, we are keeping it. We are not giving any permissions. Right. But then we would like to see that order Whatever also. survey numbers you have given that day, I have already given, taken in the board meeting also. You know, I'll tell you why, because sometime in November 2023, there was an application which came by some Lotlikar, Rajan Nagesh Lotlikar. No, you carry on now with your thing, but this particular survey numbers which you have given, those survey numbers, I am giving commitment on floor, no permissions will be given. Perfect, because I myself personally wrote an objection. No, nobody will give permission. I have told And that is exactly 291/2, which included in my letter. It's fine. It's, I am, we are not Nobody else had made an objection. I made that letter. Because they tried to claim that it is very close to this place and that place. I pointed out each thing that it is in natural cover, it is in forest cover. तो जे सांगता न्ही स्पीकर सर, तेजे व्यू पॉयंट हांवें ऑलरेडी घेतला. तेजे वयर त्या हिलाचेर हांव स्वता गेला, तेजे वयर पूर्ण प्रायवेट फॉरेस्ट Right. धरला तशें. Even the no development slopes, this, all that should be not touched. I don't need to give you these copies of this. No, I got it. You have these copies, yeah. Now, there is one issue which is about 25 meters, 15 meters road in the regional plan. And this is one major concern across the state, especially pursuant to the High Court order. And that is why a lot of people are now in a tizzy, because your regional plan has demarcated these areas of the roads, and the High Court says road widening because and the road setbacks. So if the area is demarcated, I know one thing the law is, you don't demolish what is existing prior to RP. That's not a problem. But No, but you know, there's a misconception. Is the proposed road, I think Honorable Vijay was the Honorable Minister for Town Planning, whatever is proposed in the regional plan doesn't become a real road. Ultimately, you have to go back to PWD because these are not acquired. They are proposed roads. No, They that's, have no legal I know that. this thing on No, I will tell you, Honorable Minister, people have gone and demolished other people's compounds in other constituencies. Standing there and watching it by saying High Court direction, which is completely wrong. And I've told my people, it is wrong, it could not have been done. And it can't be done. But what I'm saying is, when the High Court direction says so road setback, they will look at your regional plan and look at the setback. And this way, they will start measuring everything from there and finding fault with it. Those constructions which have already have taken place before can't be touched. They need to be protected also. Yes. Plus, we have heritage villages. If you drive through, which Honorable Minister knows our topography, right, my constituency, starting from Ikoshi, coming into Pomburpa, coming through Olauli, and then coming into Aldona, going to Nashnala, Moira, Ukasai, Bastora, and even Mapsa city, part two wards are in my area. Our roads are narrow, and they have houses on either side. They are old pre-existing houses. If you keep this plan intact, even repairs, whatever they want to do, they'll have to start keeping setbacks. This will be the problem. And tomorrow, everybody is getting the notice. This is what the situation, current situation. They are all getting notices. And then all have to go in the reverse direction to start explaining that our constructions are existing prior to the RP, prior to all this. So this is why I say that something can be done so that even at least instructions can be given. If not, an administrative order can be issued for the purpose of allaying these fears of the people and the problems they're having. 5 minutes. 5 minutes. I want to bring to the attention of the Honorable Minister about a zoning certificate, particular zoning certificate. And I'm going to give all the 3 zoning certificates which were issued. And in my respectful submission, I think the government needs to take strong action on this. I'll just start reading so not to waste time. First, by a letter of 10th, I think 10th, I can't remember the date, 2024, 2nd April 2024, or May 2024. Can one copy be given to the Honorable Minister? There are three sets. Please give one quickly. One to the Honorable Speaker. Please see that the zoning of the property bearing 76-1/1B of Arvalem village, Bisholi, at measuring 64877 square meters, and is written there, falls under partly settlement, partly orchard, partly no development slope, partly natural cover, partly natural cover with no development slope, and the entire area falls under active mining lease. Please look now at the next one, 23/4/2025. 76-1B20 of Arvalem village, 271, small part is taken out. As per the regional plan for Goa 2021, the plot under reference falls in settlement zone VP1 with 80 FAR. And now look at the next one. 13/5/2020. Same plot, 76-1B20 of Arvalem village, same 270. As per RP 2021, plot falls under reference settlement zone VP1 with 80 FR, said property falls within active mining lease. How can you have different zoning certificates issued? I'll investigate this. Pardon? I'll ask them to investigate this. Please, and make And sure that you take action We'll against submit a report here before the 7th. Obliged. Because you need to take action against these people who play this kind of games or play frauds. I don't like to use strong words, but this is the fact of the matter. Now, as far as permissions are being given, Honorable Speaker will be aware that there are many matters which are going to the court, and we have got issues by which no proper access is there. And the town planning department itself brought out a notification. The town planning department had issued a notification on 4th September 2014. There were several petitions being filed in the High Court about these people building houses, structures, buildings, villas, projects without any proper road access. And stays were being given by the High Court. Finally, the government came out with this notification of 8th August 2014. Just pass that quickly on. And I'll just read that notification. Whereas state government has come across large number of cases wherein permission for construction of buildings and development permissions have been granted on proposed imaginary non-existent road. This has not only led to inconvenience to public but also hampering the developments from planning point of view. In view of this, directions are hereby issued under section 132 of the Town Planning Act 74 to all the authorities not to grant any permissions and not to issue any license for construction or grant any permission for any property development unless there exists a road connecting the plot proposed for development as is required in terms of the building construction regulations, unless a requisite road infrastructure connecting the plot on which the development is proposed is physically available at site, no permission shall be granted. But I think despite this, the town planning department is giving development permissions, and High Court afterwards comes and stays these kind of things. Why is this not being enforced? Why is it not being, even if it's shown, they must go and physically verify. That means they're not conducting a site inspection. Now, as far as demand number 55, municipal administration, we need a full-time chief officer for Mapsa municipality. Mapsa municipality has only 3 days he comes and 3 days he goes in the DSLR. He's a very good officer. Let me tell you one thing, Mr. Shekhar is good. Yes. He is a very good officer and you can keep him there, but give him full time because Mapsa is, I think it's a class A municipality and we need a good officer over there. Let him be full time so he can meet the people and get the works done. Yes, why not? Repairs of roads in Mapsa Municipal Council, I think we need to make sure that these roads are in good condition. Garbage issue, which is haunting Mapsa city. We have a very good garbage MRF plant in Cuncolim. I myself went and saw it. But unfortunately, the garbage collection at the market and our wards 7 and 8, Ward 7 and 8 are just being neglected, which these two wards come in my constituency. And I don't know whether it's politics or what is going on, But how this collection, I had to go myself personally, shout at the persons, and finally they came and collected. That's not the way garbage collection should be done. Next is disposal of waste of chicken shops, mutton, fish, or any meats. I don't think there's a proper system for, because people are going and just dumping on the roadsides, and we catch them sometimes in the night. Traditional vendors from Aldona constituency who come and sit in the market of Mapsa, whether they come from Bastora, Moira, Nationala, Aldona, they are being harassed by these market inspectors and supervisors. And other people, which are not even from Goa, are allowed to sit over there, and our locals are being excluded. Yes, wind up करा. Now, last thing, Kota, women and child. Is women and child, I have no grievances, it's very good. As far as the forest department is concerned, regularization of contract staff in the forest department, now you all have come out with a temporary status, and I think they will apply for it. And there's a degradation of forest which your ISFR 2023 has said, 150 hectares of forest cover has been denuded. I think the government needs to have more proactive steps, because one is permitting them to be cut, the other thing illegally being cut. Sometimes the forest fires are being put on so as to make the place clear, say no forest, and then you will, of course, you will carry inspection and say, no, there's no forest here. Yes. Then the character changes. So my respectful submission is that we need to okay. protect this, the environment also, because otherwise climate change and other things will take place. Yes, I'm sir. obliged. Shrimati Delilah Lobo. I rise to support the demands listed for the day and oppose the cut motions. Sir, Speaker sir, now no demands हा एक एक मिनिट पूण 10 minutes पूण दिवचे आमकां. 5 मिनटां. ना sir. पाच. Speaker sir, regarding demand number 54, town and country planning. Sir, आमचे शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी is 60% आमकां FAR हा. I would request our honorable minister, town planning minister, आमचो हो 60% FAR दवरचो. तुवें दिला ऑलरेडी. आमची आख्खी कमिटी, टेम्पल कमिटी येवन तुका मेवल्या with a ward member. 120% FAR, interior road, and 16 apartments with 16 swimming ते पूल. जालें जाल्यार मॅडम ऑलरेडी येवन दिवन गेल्या आनी मॅडमाक हांवें कमिटमेंट दिल्लें आसा. दुसरी गोश्ट कितें आहा की खंयचेंय कितें परमिशन दिल्यार लास्टाक एनओसी पंचायतींतल्यान घेवची पडटा, पंचायती सगळ्यो तुमच्यो. Sir, ते at accept your करना level- ते तुमी ठरोवप आसता तें. At your level, I would- सांगला आयज पर्यंत सगळ्या गोष्टी हांवें ऑलरेडी हांवें कंप्लाय केल्ले आसा आनी तिणें म्हाका पयर पंचायत तुज्या ग्रुपाक हाडलेलो हाडलेलो. ऑलरेडी धाडून दिलें कॅन्सल करून. Yeah, please see that this कित्याक ते basement plus 4, 124, 20% FAR. मॅडमान जे कितें सांगला, madam Delilah Lobo honourable MLA आयज पर्यंत ना म्हणून केन्ना जावंक ना, ती येवन करून घेवन वयता ते सगळें सगळें केलां. Speaker sir, second thing is about Comunidade of Assagao. Again, I would like to bring to your notice. I think you brought हे दिवंक नासले सर. तुवें ते कविताचे कितें एक्सेस सांगला सर, पूण हे तुका हांव दिता आतां. 48,200 square meter of natural settlement has been converted into, I mean natural area has been converted into settlement. आणि ताका एक्सेस म्हणून दाखयला कोमिंदाद ऑफ आसगांव, वेर मॅडम तूं विसरली दिसता, तुवें येवन सांगून गेला म्हाका. सांगून गेला सर. आनी हांवें तुका कमिटमेंट बी दिला ते आमी नोटिफाय करिना म्हणून. I want an assurance from you sir. तुका अश्युरन्स म्हाज्या कॅबिनान अश्युरन्स ते हावसाचेच अश्युरन्स आनी आनी काय बदलचें ना ते तशें. Thank you sir. आणि again I would request you, हे आमचे फॉरेस्टाचे रिगार्डिंग फॉरेस्ट, जेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितात तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता तुमचो चॅक करता आनी इतली झाडां उडोवपाची म्हणटा आनी इतली झाडां तेणी लावूंक जाय, that person has to replant those trees. पूण ऑक्युपन्सीच्या टायमार तुमचो परतो वयता काय, तुमचो इन्स्पेक्टर परतो ऑक्युपन्सीच्या टायमार वचोंक जाय आनी इतली बाबा तोडलीच झाडां नाजाल्यार कितें आमचे, I mean all the builders they only put lawns आनी सोंपले झाडां परती लायतात काय ते ऑक्युपन्सीच्या टायमार तुज्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान परते वचोन पळोवंक जाय की झाडां लायिल्ली आहा काय ना ती. And it is a need of the hour की आमकां आमचो नेव रिजनल प्लॅन बेगानच्या बेगान गोंयांक येवंक जाय speaker sir. Secondly, regarding health services, demand number 48. I thank our Honorable Chief Minister, आमकां ने health True buildings, I mean, it was there existing, पूण रिपेर करून आमकां दिले आनी आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान येवन ते इनॉग्रेटूय केले. Thank you म्हणटा सर. आमकां ते पी एच सीन सात गांव लागतात आनी even a part of Pedne taluka, they also come. ती आमची पी एच सी आहा ती सी एच सी करचें म्हणून मागणी. तुमचे डिपार्टमेंटान साकून आन्सर येयला की जायना म्हणून की ना ना, ॲक्च्युली खुबशे गोश्टी जायना. मुख्यमंत्रीक बी खबर आसतलें की आमी एक्चुली आतां आमी मिटिंग्स घेवपाचे आहा हेल्थाचेर. आयज जे जे कमिटमेंट तिका दिल्लें त्याच फंक्शनाक, तें फायल हांव मुख्यमंत्री कडेन धाडून दिता. तें ना ना, तें कितें ती तें तें अरे मातसो विजय, मातसो एकूच सेकंड. तिने जे सांगला तिका परत सांगता. तिच्या फंक्शनानूच हांवें सांगलेलें, केन्ना केन्ना ते पॉप्युलेशन वायज आनी ते सेन्सस वायज आसता, पूण ते आमी अपग्रेड करपाक घेतला. तिजो अपकमींग तुजो कॉन्स्टिट्युन्सी जे आहा, it's a very fast growing area, so we will give to I. Anjuna coastal belt आहा आमकां आनी कितलेच एक्सिडेंटल केसीस येता, सो आमकां सी एच सी करपाची गरज. Till then you give me a X-ray machine there with a X-ray technician. तूं करूं पासून आमकां, we need X-ray machine with a X-ray technician. 13 post आमचे वेकंट आहात थंयसर आनी स्पीकर सर, 13 पोस्ट वेकंट आहा आनी चार स्टाफ थंयसर डिप्लॉय जाल्ले, म्हळ्यार आमची सॅलरी व्हरतात आनी आनी हुंय घातल्यात. ते चार स्टाफ आमकां परते दिवचे म्हणून मागणी. मिनिस्टर, मिनिस्टर, आमचे चार staff from PHC, they are drawing salary, but they have been deployed somewhere else. I request you to please bring those four staff back to us. नाजाल्यार ते आहा थंयसर तांकां त्या पी एच सीन साकून सॅलरी घेवन यो, आमकां ने चार दी. तुवें जें सगळें सांगलें तें ऑलरेडी तुवें दिलां म्हाका. तें तुका घेवन बसता आनी हांव तें कंप्लीट करता ह्या सेशनाचे, ह्या विकान. सेशन सोडून दी, फाल्यांचो फ्रायडेचो दिसा तुका सकाळी हांव दोनी दाखयता तें. आनी म्हाजे apologies because they given you wrong answer on the community health center. We will make that into community health center and your staff will be dedicated only to your particular center. Yes sir, माझे चार deploy S establishment of 108 trauma unit at primary health center Siolim. Homeopathic OPD जाय speaker sir, full time gynaec आमकां जाय. We need a ECG technician and sir, आमकां एक एम्बुलन्स शिवोली आहा तो ओके आहा, एक आमकां एम्बुलन्स अंजुना जाय सर. थंयसर कितलेच एक्सिडंट केसीस जाता. थंयसर साकून शिवोली पावता म्हणल्यार तो मनीस मेलो. एकटो आमकां अंजुना आमच्या पुलीस स्टेशनान कितले जागो आहा, थंयसर एक एम्बुलन्स दवरचें म्हणून आमचें मागणें आमचे. हांव तिका परत सांगता, तिजे सगळे डिमांड, तिजे वाद ती परत म्हाका दिसता विसरली मॅडम. आनी पयर म्हाजो स्वताचो वडील बरो नाशिल्लो. पयर मुख्यमंत्री सी एस आरचे अंडर हायवे तुमी ते मुद्दम डिस्ट्रिक्ट फंडांतल्यान ते एम्ब्युलन्स आमकां हांव साल्वार करूं शकलो त्या दीस. आयज जे आमी इनिशिएटीव घेतल्या, 108चे सगळे एम्ब्युलन्सीस वाडोवपाचे आहा आनी त्या प्रमाणे एक आमकां दिवचो सर अंजुना. सीएम करतलो. सर, वागातोर आमकां खूब जागो आहा, 4000 स्क्वेअर मिटर जागो आहा. अ, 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 गो आनी धाकटुले आमचे सब हेल्थ सेंटर आहा, तोय वाडोवचो आनी ताका फूल टायम दोतोर दवरचो. Regarding bank, woman and child, आमची पेंडींग एप्लिकेशन आहा ती पास करची आनी bank seeding becomes a little problem for our people, so please this. Regarding FDA, your FDA people are doing really, all your officials with your director and Bob Richard, everyone is doing good job. पूण तांकां आनीक स्टाफ दिवचो. आनी माय स्पेशल this is, आमी ऑर्गेनीक म्हणून we पे मोर. जितले सुपर मार्केट गोंया आहा आनी जितले थंयसर ऑर्गेनीक म्हणून आहा, Yes, whether it is really passed through FDA, if that ते पळोवचें ना, because people are paying more for that organic, so called organic. Next. Speaker sir, उलोवपाक and 8 minute झाले, 8. Regarding Goa Dental College, every year ते आमचे ईएसजी येवन एंटी टोबॅको डे मनयतात. It's a good this, पूण हांव ओनली रिक्वेस्ट देम की हे जे एंटी टोबॅको डे मुवी नाल्यार कितें दाखयतात ते इस्कॉलांनी भुरग्यांक आमचे दाखोवचे, each school and colleges. Thank you. Yes, yeah, okay. श्री गोविंद 8 मिनटां दिल्या. 8 मिनटां. श्री गोविंद गावडे. स्पीकर सर, सभागृहात मांडिल्ल्या मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, त्याचबरोबर 54, 55, 58 आणि 68 ह्या हेका सपोर्ट करता आसतनाच कपात प्रस्ताव जो मांडिल्लो आसा ताका विरोध करपा खातीर हांव उबो राविल्लो आसा. पयलो डिमांड चेर उलयत आसतनाच गोवा मेडिकल कॉलेज, हांव मंत्र्याचें खूब अभिनंदन करतलो, कारण ज्या तरेन गोवा मेडिकल कॉलेजीचो आज वेवहार किंवा जी सर्वीस जी आज दिल्ली आसा त्या बद्दल हांव हेल्थ मिनिस्टराचें अभिनंदन करता आनी खास करून याद करून दिता, कारण लहिराची स्टॅम्पेड ज्या दिसा जाल्ली आशिल्ली in the month of May, I congratulate all the doctors including dean and the health servant who has worked tirelessly to save the lives who has been admitted at that time, because I have witnessed almost 24 hours त्या बरोबर पेशंटा बरोबर हांव आशिल्लो आनी कन्सिस्टंटली आमी फॉलोअप करतालो, कारण तातूंत भितर दोन जे भावीक जे आशिल्ले, भक्त जे आशिल्ले, दोन जे आशिल्ले ते म्हज्या मतदार संघातले आशिल्ले. म्हणूनच परत एकदां त्या सगळ्या टिमीचें हांव अभिनंदन करतलो. दुसरी गोश्ट, जशें आमचे आदरणीय आमदार कार्लोस बाब फेरेरा हाणें एक मागणी केल्ली आसा, ती मागणी हांव परत करपाक सोदता की जीएमसीन मेडिकल इंजिनियर्स आसात, अ व्हेरी रेअर पोस्ट, आनी तांची सर्वीस सुद्दां खूब म्हत्वाची आसा, तांकां तुमी रेगुलरायजेशन करचें अशें म्हजी एक मागणी आसा. त्याच बरोबर हांव जीएमसी कडेन खूब मंत्र्याचें लक्ष आसा हें म्हाका खबर आसा, परंतु दुसरो जो डिमांड जो आसा हेल्थ सर्विसीस, आमचे ग्रामीण भागांतलो मतदारसंघ पीएचसी आसा किंवा सब सब सेंटर्स आसात, त्या सब सेंटरा कडेन सुद्दां लक्ष दिवपाची तितलीच गरज आसा, कारण म्हजे बेतकी पीएचसी गेली 3 वर्सां पयलू ताजें फावंडेशन घातिल्लें, म्हाकाय खबर आसा. I will be thankful to the honourable minister also की he has already कॉन्ट्रॅक्टरान काम सोडिल्लें तें परत रिवायज करून ताजे अंडर जीएसआयडीसी काम घेता, पण जीएसआयडीसी ताज्या हातान ना, परंतु तुवें फॉलोअप करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी म्हजो डिमांड आसा. Already you have given me assurance, but I want assurance on the floor of the house that the process may be adopted for converting this Betki PHC into the CHC. कारण जेदे वेळाचेर येदे व्हडलो वास्तू तुमी बांदून दितले, तातूंत फॅसिलिटी जी आमी अवेलेबल करून दितले, परत मागीर ताका दर्जो कमी उरपाक जायना, तेजो दर्जो वाडपाक जाय, कारण प्लॅनिंग हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. फुडले 1.5 वर्साची गोश्ट, आज तेजें नियोजन करप, तेजें प्रशासन करप, फाल्यां सकाळी मागीर आमी तें चिंतलें आनी नंतर आपूण सीएससी खातीर आमी धांवपळ केलें तें जावपाक जायना. म्हणूनच हांव सदांच फोकस करता की planning is very important to give the best services to the public. त्याच बरोबर त्याच पी म्हणजे पब्लीक हेल्थ डिपार्टमेंटान तुजे there are 3 post vacant आसात एसोसिएट प्रोफेसराचे ऑक्युपेशन थेरपी, पूण हो जे पोस्ट जे आसात तुवें तातूंत जीपीएसींतल्यान भरपाक जाय, तेवूय हांव जाता तितले बेगीन भरून जी सर्विसीस जी आसात ती दिवपा खातीर तुमी प्रयत्न करचो, ही म्हजी मागणी आसा. हांव फॉरेस्टा कडेन वयता आसतना म्हज्या मतदारसंघात ल्हानशें फॉरेस्ट जे कमूलदादीचे जाग्याचेर तुमी आज करीत आयिल्ले आसात, पूण त्या जंगलान भितर बरीचशी झाडां मोडून पडिल्लीं आसा, पूण ते अजून पर्यंत झाडां स्पीकर सर काडिल्ली ना. हांव फ्रिक्वेंटली फॉरेस्ट ऑफिसरा कडेन मिटींग घेत आसा, पूण त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करप आनी ती मोडिल्ले झाडांचेर परत झाडां लावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, तें जायना, तेजेर लक्ष दिवचें हेल्थ मिनिस्टर स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव मंत्र्या कडेन मागणी करतलो की एंटायर जो आमचो म्हजो मतदारसंघ जो आसा तो शेती प्रधान मतदारसंघ, ज्या जाग्याचेर मोळे रोयता, ज्या जाग्याचेर शेतां भाटां आसा, पूण गोवे रेड्याचो जो संचार जो आसा तो आज गांवान भितर खूब येवपाक लागला. हेजें कारण एक हांव परत परत सांगता की डिफॉरेस्टेशन, आनी डिफॉरेस्टेशन जावचें म्हणून काटेकोरपणान कायदे पाळप आनी ते लागवडीक सकयल हाडप हे म्हजी परत एकदां मागणी आसा. आनी फक्त एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कितें फॉरेस्ट ज्यो काही गोश्टी अवेरनेस करता, भुरग्यां भितर वता, तेजेत पुरतें न उरता आसतना म्हाका दिसता आज एक्च्युअली काही गोश्टी फॉरेस्ट ऑफिसरांनी ते इम्प्लिमेंट करून आपल्या वर्कराच्या वरवीं ते फॉरेस्ट लावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा स्पीकर सर. कारण जो पर्यंत आमच्या जाणटेल्यांनी जे हे दोंगर राखून दवरलेले आसा त्या दोंगरा पासून आमकां खूब कांय गोश्टी रिसोर्स मेळटा. कारण जेदे वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसात त्यो काही गोश्टी अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा. हांव फॉरेस्ट रायट एक्टा कडेन जरी 2-3 डिपार्टमेंट तातूंत इन्वॉल्वमेंट आसा, पूण मोस्ट इम्पॉर्टंट रोल फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तितून खेळपाचो गरज आसा. कारण डिमार्केशन जें आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट काम करतात, पूण आज गेली कित्येक वर्सां जाली since 2006 the forest right act जो आसा तो इफेक्टीव पर्यंत अजुनूय इम्प्लिमेंटेशन जायना. आमी खुबश्या फावटी आयकतात की आमी अमूक टायमा भितर करतले, त्या टायमा भितर करतले, बट आतां आतां पावसाचो वेळ आसा. फॉरेस्टर किंवा जो स्टाफ जो आसा तो आत्तां वचपाक शकना कारण दाट जंगल आहा. पूण जेदे वेळाचेर ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा जेन्ना ड्राय आसता तेदे वेळाचेर हे फॉरेस्ट ऑफिसरांनी हें काम ताबडतोब करून समन्वय घडोवन हाडपाक जाय, कोऑर्डिनेशन घडोवन हाडपाक जाय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा भितर, तेन्नाच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जातल्यो. आनी म्हणूनच हांव मागतलो की forest department should take a very keen initiative in giving the right to the forest dwellers ऍक्टाच्या अंतर्गत. मागीर तातूंत भितर न्ही फक्त ट्रायबलूच न्ही, सर्वसामान्य लोक सुद्दां, मागीर तितून जात पात कात धर्म काय ना अशे लोकांक सुद्दां त्या कायद्याचो आज बेनिफीट मेळत आसात. नंतर हांव आमचे वुमन्स अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटा कडेन सकाळी हांवें एक विशय ब्रेज केल्लो आसात. हांव गृह आधाराचेर येता. गृह आधाराचो कितें विशय जाता की काही गृह आधार बेनिफिशरीज आसात, तांचे एखादो घरकार जर कौसलो जाल्यार मागीर they are transferring there गृह आधार जी स्कीम जी आसात they are converting into the DSY म्हणजे विडो पेन्शना भितर. पूण जेदे वेळाचेर कॅन्सलेशन जेदे वेळाचेर करता तेदे वेळाचेर इमिडिएटली ताजो जो ऑनोरियम जो आसा, जी जी स्किमीचो तांचो बेनिफीट जो आसा तो बंद जाता. तो बंद जो पर्यंत जावपाक जायना तो पर्यंत तांकां social welfare department widow pension release करना ही एक जबाबदारी डिपार्टमेंटान घेवची स्पीकर सर. आनी त्याच बरोबर परत एकदां हांव आदरणीय मंत्र्याचें अभिनंदन करून आनी म्हाका हांगा उलोवपाक संदी दिले बद्दल हांव स्पीकर सर तुजे आभार व्यक्त करता. देव बरें करूं. प्रेमेन शेट. ठीक आसा सर, आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. आयच्या डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर हांचे आभार मानता, कित्याक तेंच्यांनी आमच्या GMC ह्या क्षेत्रान ऑन्कोलॉजी युनीट जो हाडलो आनी आयज कॅन्सराचेर ट्रिटमेंट बरे तरेन जाता, ताका लागून हांव माननीय मंत्र्यांचे आभार मानता. तशेंच थोडेशे सुचना आसा स्पीकर सर, जे ट्रिटमेंट आमकां आमच्या पेशंटाक मेळपाक जाय, खास करून जे मेडिसीन मेळपाक जाय, मेडिसीन थोड्योश्यो मेळपाक कठीण जाता. लोर्टाटीन ही एक टॅबलेट जे कॅन्सर पेशंटांक क्युअर करपाक लागून दिता ती मेळना आनी ती तेच्या बदलाक क्रिजाल्क म्हणून टॅबलेट दिता ती GMCन अवेलेबल आसता. ती जर फर्स्ट चॉयस जो आसता डॉक्टरांचो ती जर टॅबलेट मेळ्ळी जाल्यार बरें जातलें स्पीकर सर. दुसरें पॅट सिटी स्कॅन जें आसा आमच्या GMCन जायना, हें करपाक लागून सरकारान आमच्या स्टेप्स घेवपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच हेपॅटॉलॉजिस्ट डॉक्टर्स जे आमच्या GMCन ना, म्हणजे 2-3 फावटी आमच्या डिपार्टमेंटान म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटान ऑर्डर काडल्यो म्हणजे ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस एडॉप्ट करचे म्हणून, पण डॉक्टर अजून पासून मेळोंक ना. हो एक आमच्या कमतरता आसा. ही कमतरता पुरी करची. तशेंच टेंपररी स्टाफ जे आमच्या कोवीड टायमार घेतलेले, स्पेशली अटेंडन्स, तांकां रेगुलरायज करपाक लागून हांव मान्य मंत्र्यां कडेन विनंती करता. Speaker sir, speaking on demand number 48, आमच्या मंत्र्यांचे आभार मानता आसतना हांव सांगपाक सोदता की आमची जी CHC Bicholim आसा, हांगासर किडनी डायलिसीस सेंटर सुरू करपाक लागून मान्य मंत्र्यान फुडाकार घेतलो आनी बेड वाडोवन दिले. पण इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज आमच्या कडेन इतलें आसा, त्या CHCन आनिकूय बेड आमकां वाडोवंक शकता. दुर्दैवान आयज किडनी पेशंट्स खूब वाडलेले आसा, म्हणून हांव मानता मानता मागता मान्य मंत्र्यां कडेन की आमकां जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा थंयसर, त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान किडनी डायलिसीस बेड आनीक वाडोवन दिवचे. तशेंच आमचे जे मया PHC आसा, हे आमी अपग्रेड करपाचें थारायल्लें आसा. 24/7 day care unit करपाचें थारायल्लें आसा by using District Mineral Foundation ट्रस्टाचो जो फंड आहा, तो वापरून आमी ते PHC upgrade करपाचें आहा. तेकाय तेंच्यांनी मान्यता दिवची. तशेंच आमच्या कारापूर सर्वण हांगासर आसलेले RMD हे एक बरो जागा आसा आनी त्या जाग्यार 2000 स्क्वेअर मिटराची जागा आसा. थंय आमी एक प्रोजेक्ट केल्लो आसा, तो म्हणजे थंय वेलनेस सेंटर आनी फिजियोथेरपी सेंटर जावपाक जाय, अशें सुद्दां एक प्रोजेक्ट केल्लो आहा. हेकाय सरकारान मान्यता दिवची. तशेंच स्पिकर सर, ह्युमन अँड चायल्डाचेर उलयता आसतना अशें जाता की केन्ना केन्ना लग्न जाल्या नंतर लाडली लक्ष्मी स्कीम ताका सँक्शन जाल्लें आसता आनी ते भुरगे आफ्टर मॅरेज मरता, पण तो सँक्शन जाल्लो एमावंट नॉमिनी नासल्या कारणान तो कोणाक दिवचो हें डिसायड जायना. हेचेर सरकारान मातशें विचार करून कोणाक दिवचो, फादराक दिवचो काय तेच्या हजबंडाक दिवचो, हे जर निर्णय घेवचो. कित्याक अशे केसीस खूब जाल्ले आसा, स्पिकर सर, की आफ्टर मॅरेज ते भुरगे मरोन तो पयसो तसोच उरलेलो आसा. स्पिकर सर, म्हाका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना I am very much thankful to honourable forest minister आनी ऑनरेबल कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष दिव्या राणे मॅडम, कित्याक तेंच्यांनी आमच्या सलीम अली बर्ड सँच्युरी हांगासर आसलेलो हो एक जो आमचो प्रकल्प तेंच्यांनी ब्युटिफिकेशन करपाक घेतलेलो आसा आनी बरे तरेन हेजें काम करून घेवपा लागून आयज काम चालू आसा. 5 कोटी रुपया खर्च करून हो प्रोजेक्ट जो आसा तो चालू आहा. स्पिकर सर, जे फॉरेस्टाची झाडां, मोठमोठी झाडां, स्पेशली रुरल एरियांनी लोकांची घराच्या भोंवतणी आहल्या कारणान ती लीन जाल्ली आसता आनी specially in the rainy season ती झाडां घराचेर पडटा आनी दुर्घटना जाता. म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सुद्दां एक इन्स्पेक्शन जे एग्रीकल्चर किंवा पंचायत हेच्या बरोबर जेन्ना करता, तेन्ना इमिजिएटली ते ट्रिमींग करपाक लागून किंवा कट करपाक लागून परमिशन दिवचें. कित्याक specially deputy collector order raise करता आनी ऑर्डर धाडून दिता कोणाक, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक, पण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान डिले केल्या नंतर खंय तरी त्या टायमार एक्सिडंट जाता आनी घरांय मोडटा, कॅज्युलिटी जाता. हें न जावचें म्हणून, स्पिकर सर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें लक्ष वेधून घेवपाक लागून तेंच्यांनी तें काम करचें. स्पिकर सर, फूड अँड ड्रग्साच्या बाबतींत गव्हर्मेंट जे दक्षता घेवपाक जाय, फूड फूड आनी ड्रग्साच्या डिपार्टमेंटान ती दक्षता घेता आसतना जे आमचे फूड इटेबल्स आसता, फिश आसता, फ्रुट्स आसता, हेजे जे पेस्टिसायड स्प्रेईंग करता आनी आयज आर्टिफिशियल रायपनिंग करता, हेजेर वारंवार हेजेर हे जावपाक जाय, चॅक जावपाक जाय आनी तांकां जे वेंडर्स अशें काम करून जे फॉर्मलिन स्प्रे करता आनी कितें करता, हाका पनिशमेंट जावपाक जाय आनी तेंचे परमनंट तेंचें लायसन बंद करपाक जाय. स्पिकर सर, इतलेंच सांगून हांव, thank you, Speaker sir. Doctor Shetty. आजचे जे डिमांड आसा, demand number 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58, 68, ताका सपोर्ट करपाक उबो रावलो आनी oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं हांव उलयतना हांव मुन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयता. स्पिकर सर, मंत्र्याकूय खबर आसा, आमचे जे बिचोली मार्केट आसा ते चार फेजींनी आसा, first phase one, two, three आनी फोर. फेज वन जी आसली त्याची जागा एक्वायर केली अरावंड 1980. आनी 2 आनी 3 ही 1993 केल्ली आनी पूण ती बिल्डींग बांदलेली 2012. हल्लीच जर तुमी पळयशात जाल्यार फेज 2 जे मार्केट आसा आनी त्याच्या सायडीक जे फेज 3 फीश मार्केट आसा हाची जर कंडिशन पळयल्यात जाल्यार खूब म्हणजे कंडिशन जी इतली न्यू बिल्डींग आसून सुद्दां तितली बरी ना. प्लस फेज 1ची जी स्टेबिलिटी आसा ती चॅक करपा जाय. हांव मंत्र्या कडेन उलयल्लो आसा, म्हाका फक्त एश्युरन्स जाय की जे फेज 2 आनी 3 स्पेशली फीश मार्केट एकदम बरे कंडिशनान ना, ते रिनोवेट करपाक जाय तुमी, ते तुमी करा. आनी फक्त रिनोवेट करतना इतलीच काळजी घेयात की आमचे जे चेअरपर्सन किंवा आमचे कावन्सिलर आसात तांकां कॉन्फिडन्सान घेयात. कित्याक जे म्हाका लास्ट टायम जे कळ्ळेलें आसा, जी सुडान जेन्ना बिल्डींग बांदल्या फक्त मुन्सिपालिटीचें रिजॉल्युशन वापरलां पण ताच्या फुडें तांचो कांयच घेवंक ना. सो प्रोबेबली हे जे कन्सल्टंट आसले आवट ऑफ गोवा बी आसत जाल्यार तांकां हांगाचें क्लायमेटीक कंडिशन कळना, पावसाचें हें कळना आनी मागीर हे सगळे इश्यू जातात. आज थिंगसर सोकपीट ब्लॉकेज आसा. इवन फेज 4 छत्रपती शिवाजी संकुल बांदला, जी ऑक्युपन्सी म्हणजे दुकानांची आसा ती खूब कमी आसा. सेकंड आनी थर्ड फ्लोर ऑलमोस्ट वेकंट आसा आनी जो फोर्थ फ्लोर तो हॉल आमी युजूय करूंक शकना. म्हणजे इतले कोटी घालून तितलो रेवेन्यू सुद्दां येना आनी एज सच आमच्या मुन्सिपालिटी कडेन इतलो फंड ना. सेकंडली आमचे मुन्सिपालिटीन कितलेशेच जागा भाड्याक दिल्ले आसा, अरावंड 5 कोटी सुमार आमकां येवपाचे आसा बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी. ते हांव सगळ्या डिपार्टमेंटांक लेटर बरयला, ते रिकवरी जावपाक जाय. स्पिकर सर, उलयतना हेल्थाचेर उलयतना हांव सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या मंत्र्याक की म्हजे CHCन खूब इश्यू आसले. एक इश्यू आसलो तो मॉर्गाचो आनी मॉर्गाक म्हाका जागा जाय आसली, ते म्हाका तेंच्यांनी परमिशन दिल्लेलें आसा, पण ते फुडें आतां ते मॉर्ग घालपाक म्हाका तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. कित्याक बिचोली तशी जर पळयशात जाल्यार आजकाल पयलीं एक टायम आशिल्लो बॉडी घरा हाडून रोखडेच लोक फिनरल करताले. आज कशें आसा, केन्ना केन्ना बॉडी हाडून जर रिलेशन येवपा जाल्यार आनी एक दीस दवरुची बी पडटा. सो मॉर्ग फेसिलिटी आमच्या कडेन आमकां साखळी वचचें पडटा किंवा म्हापशा वचचें पडटा. सो एटलिस्ट 4 कंपार्टमेंटाची आमकां मॉर्गाची फेसिलिटी करून दिवची. दुसरें, आमचे CHCन डॉक्टर वाडयल्ले आसा, पूण आमचे जे RMD आसा, रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी, जंय डॉक्टर विजीट करताले, म्हणजे कळ्ळेलें आसा थंय थंय डॉक्टर वचना, केन्ना केन्ना डॉक्टर कमी आसा म्हणून. बिचोली तशी covers, Bicholim CHC covers Bicholim constituency, Mayem खुबश्या पॉप्युलेशनाक. सो कन्सल्ट म्हणजे डॉक्टर्स वाडोवपाचे. तिसरें जे आशिल्ले विकेंडाचेर रेडिओलॉजी आनी पॅथॉलॉजी आसपाचे, जे लास्ट टायम हांवें घातलेले, तुमी एग्री केला, सुरू केला, thank you for that. एकच आसा थिंगा आमच्या कडेन अल्ट्रासावंड मशीन आसा, आमच्या कडेन रेडिओलॉजिस्ट ना. तुमी जेन्ना नवो अपॉयंट रेडिओलॉजिस्ट करता, एटलिस्ट विकली वन्स तरी धाडात, सो that कितलेशेच लेडीज जे आसा स्पेशली प्रेग्नन्सी तांकां अल्ट्रासावंड आनी लोकांक अल्ट्रासावंड करपाक मेळपाचें. प्लस एका टायमार आमच्या बिचोलेन खूब मॅटर्निटी म्हणजे डिलिव्हरीज बी जाताले, पूण आतां जर पळयलें जाल्यार म्हयन्याक 2-3 आसा. परत रिव्हॅम्प करपाचें आनी आमची जी ओटी तुमी प्रॉमीस केल्ल्यात, ओटी फंक्शनल करात, म्हणजे प्रोसेस आसा तुमचो, पूण ती ओटी फंक्शनल करपा जाय. कित्याक मोमेंट ओटी फंक्शनल जशी केली काय आमची बेड ऑक्युपन्सी वाडटली आनी आमच्या पेशंटांकूय खुबसो बेनिफीट जातलो. When it comes to ambulance, speaker sir, आमच्या कडेन 2च एम्ब्युलन्स आसा, एक कासारपाली आसा आनी दुसरी आसा आमच्या बिचोले CHC. पण ही एम्ब्युलन्स कवर इवन मयाच्या भाग चड ना बी. सो केन्ना केन्ना एक्सिडंट जाल्यार एम्ब्युलन्स येवपाक 108 येवपाक खूब टायम लागता. हे पर्सनली हांव आनी म्हज्या बरोबर आमचो ऑनरेबल MLA Premendra शेट, आमीच एकदां एक्सिडंट आसले, आमकांच खूब वेळ रावचें पडलें. सो आनी एक 108 बिचोलेन आमच्या घालपाक जाय, सो that लोकांक नाजाल्यार कितें आसता तेच half an hour is very that golden period आसता. सो that period जर आमी पेशंटाक व्हरना आनी केन्ना केन्ना आपले गाडयेन व्हरोन जाता, it become quite embarrassing things. Speaker sir, हांव उलयतना हेल्थाचेर उलयतना हांव बेसिकली हांव तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, कॅन्सर रेट जो आसा हल्ली वाडत आसा, बेसिकली ब्रेस्ट कॅन्सर आनी सर्वायकल कॅन्सर. हांव सरकाराचें कॉंग्रेच्युलेशन करता की स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा ब्रेस्ट कॅन्सर जो इनिशिएटीव घेतला खूब बरो आसा. इनफॅक्ट जो तांच्यांनी ऑब्जर्वेशन त्या कॅम्पाचें आसा, हांव specially director of health service आनी डिपार्टमेंट ऑफ पब्लीक हेल्थाचें खरेंच हें करता. कित्याक हो म्हाका दिसता तांच्यांनी गोवा स्टेट गव्हर्मेंट आनी you we can फावंडेशनान कंबायन केलो, जोड पावलान केलो. हातून अरावंड 1.5 लॅक लेडीज हे केल्ले, स्क्रीन केल्ले आनी तातूंतले 2500 म्हणजे around 1.67% ladies detect जाल्ले or suspected to be benign breast disease आनी 75 वुमेन म्हणजे 0.05% were diagnosed with confirm breast cancer. डेटा बरो आसा. म्हजी एकच रिक्वेस्ट आसा, सजेशन आसा की हो सगळो डेटा तुमी डॉक्युमेंट करपाचो. आनी केन्ना केन्ना कितें जाता, आतां आमी 2500 आमी जे म्हटलां जे सस्पेक्टेड आसा आनी 75 म्हटलां कन्फर्म. बाकीच्या लेडीजांक कितें दिसतलें, आपणाक ब्रेस्ट कॅन्सर ना आनी they will go in that hope आपणाक जावचो ना बी. सो त्या खातीर तो yearly follow-up or 2 yearly follow-up is required. नाल्यार ती लेडीज फक्त 5 वर्सांनी येतली आनी तेन्ना तुमी आपणाक ब्रेस्ट कॅन्सर ना म्हटलेलो म्हणून ताचेर बसतले. कित्याक हाचो जो रेट जो वाडटा, what we see is alarming. दोनूच मिनटां घेता speaker sir. So documentation is important. Same with a cervical cancer. पण हांव एकूच नोट करूंक शकता आनी I will read it. I assure this house that if human papilloma virus vaccination, Minister sir, तुम्ही ऐका, vaccination program is rolled out in a phased and systemic manner for all girl children aged 9 to 14 across Goa, then within next 25 years, we will witness the complete elimination of cervical cancer in our state. So cervical cancer eliminate जातलो and probably Goa will be the first state. We can do this because Goa is a small state आणि our आमची हेल्थची सिस्टम आसा is really टू म्हणजे बरी आसा. And it will be first state to achieve 0 cases of cervical cancer, setting a national benchmark in preventive healthcare and women health equity. आणि एक म्हाका सजेशन करपाक जाय की speaker sir, hospital information management system आसपाची गोंयांत खूब गरज आसा. हिचो खूब हेल्प जातलो लॉंग टर्म आमच्या भुरग्यां खातीर जातलो, स्टडीज करपाक जातलो, एपिडेमॉलॉजीन आमकां खूब हेल्प जातलो. आनी it is not a great thing. म्हणजे कसो फाल्यां जर एक बिचोलचो पेशंट आयज तो चेस्ट पेन म्हणून गेलो आनी 6 म्हयन्यांनी जीएमसीन गेलो जाल्यार ताचो 6 म्हयन्यांनी जीएमसी कडेन रिकॉर्ड आसपाक जाय. कारण पेशंट विसारता. It might be just acidity, it might be muscular pain or it might be really an small MI. ताका 6 म्हयन्यांनी विसारता कसली गुळी, but moment he goes to GMC आनी if he gets that number, everything will. Last एकूच लायन स्पीकर सर, रिगार्डींग टीसीपीचेर उलयतना, टीसीपीचेर जे रिजनल प्लानान थोडे जे एरर्स आसले that has been corrected by 17(2) section, provided it is used in a म्हणजे correct way. Plus 39A सुद्धा ही गरज आसा, स्पेशली आमच्या रुरल एरियेक जंय आतां जर पळयशीत गोंय एक स्मॉल फिक्स एरिया आसा, आमचे फॅमिलीज वाडत आसा, पण सगळे जे हे गोश्टी आसा ते कशे बोर्डाचे परमिशन घेवन आनी जर सगळे जर पळोवन म्हणजे considering balance of ecosystem environment जाल्यार हे खूब गोश्टी बरे आसा. Thank you. Alex Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands today listed. Goa Medical College. Goa Medical College जे उलयता आसतना I just want to tell the minister that their doctors are doing a good job. There are a lot of good things that are happening in GMC. At the same time, intensive unit, the ICU is having no beds. A lot of operations are getting cancelled. Major operations of neurosurgery as well as ortho, as well as other departments are getting cancelled. The very fact that ICU is less, and it has been less for a long time. We have been raising these issues, I have been telling you also. So I would request you to pay utmost attention to this, see that operations are not getting postponed. In other spheres, I want to appreciate the services of Dr. Bandekar also, because when you are there, there are a lot of people who oppose you. But when you are gone, you know the difference. There are a lot of issues which he has taken up, the COVID as well as other things. I want to appreciate his services. And when he was there, we were having a free flow of going things. Not that we don't have the free flow of going to the other doctors, but he was one of the doctors. So we expect the same service. It is not the case that there is a VIP first or VIP second. No. There are people who come to us. There are people who come to us as an MLA for their own issues. एक एकदा पेशंट की जाता, पेशंटू सांगता दोतोर आपणा मला येना म्हूण. एक एक फावट पेशंटू कंप्लेन करता नर्सीस आपणा बरे भाशेन चोयनाय म्हूण. एक एक फावट पेशंटू सांगता आमकां येन. आमी परतून विचारले गेले जाल्यार एक एक फावट सारकें आसना. दोतोरांचेरूय मागीर दोतोरूय मागीर आमचेर बेजार जाता. It is but natural. All these things happen. People जेन्ना लोक आमचे बरोबर येता, they come with a nice story to put up. It happens. So doctors also, I would request the doctors also, this type of things will happen. But at the same time, patientak mante utmost attention जावपा जाय. Not that I am castigating, but these are issues which practically happen every day in the whole GMC as well as other spheres. GMC म्हाका दिसता there are a lot of other issues which I would request minister knows and minister is aware. I would not like to go, but I will also appreciate the services of the doctors. Margaon तुगेलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सिट्युएशन एश जालां आहा, doctors I don't know, operations जायनाय, ऑपरेशन्स पोस्टपोन जाताय आनी कितें जाताय, डॉक्टर्स सारके नाय. तुवें आयसीयू करता म्हणलो, तुवें आयसीयू केलें ना थिंगा. Doctors are not there. I know there is shortage of doctors, but there are major issues as far as all these things are concerned. कितें जाता, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हण तें सारकें, it is one of the most hospital पळय आहा तें, इतलें हें इतलें इम्पॉर्टंट आहा. आख्खे people from Canacona, people from right up to Quepem, right up to Sanguem come there and they are just shifted to GMC. GMC ते काडला तो सांग्यार सावन येता आनी हे आमी इशू रेज करीत आहाय. तो कितको हिंगसान थिंग वयतलो? There are poor people who come, poor people who come, बारीक जे गरीब लोक आहाय, they come all the way from Sanguem. Why they should be sent to GMC for no reason? So all these referrals should stop. We have been raising these issues. Everybody, right from the beginning, has been saying about this reference. Because, sir, after Dr. Eddie has gone there, Dr. Eddie's retirement, there is no senior surgeon, senior physician. So as, there are other posts also that are vacant. Please do something. See that the district hospital जे लोक वयताय थिंगा, आमगे सालसेतींतले जावं सावथांतले, आख्खे सावथांतले, why they should be given step Madeli treatment? For what reason? तेणी कितें केलां हें करपाक? म्हाका दिसता, like I said, that there is no ICU in GMC, there is no ICU in district hospital also proper सारकें बरें. स्पीकर सर, इवन that आमचे मॉर्ग ऑल्सो, तांकां आतां, although it is not what it was some years back, there are new systems come in place. Try and see if other new systems can be put. That mission tobacco तुगेलें, as far as free Goa म्हणटाय तेजेर, I think vapes and all those things have increased. All these issues have to be handled. See how best we can do to handle this type of issues. No doubt, GMC in together, I am taking all together, GMC in IVF BB also, they have been instrumental. And IVBB also, they have already, they are proud to announce a milestone. There are a lot of good things that are happening. Hospice पासून no doubt जायना म्हण ना, but general public पळय आहा तो हॉस्पिसियन जावं जीएमसीन बरो सर्व जावपा जायो. पयलीं भाशेन तांकां medicine, there are some medicines which cost extra, medicines which cost higher, whether they will be given to that patient or not, whether extra purchases will be made to help them, like what is to be done before. All these issues have to be settled. Because, sir, talking about food and psychiatry, psychiatry अजून देखून थिंगा no doubt patient थिंग गेले काय ना ते रोखडे धाडपाचो कायदो आहा. You can't keep it. There is a act in place where you can't keep patients. But there are some patients who have, तेंगे घराको कोण ना, ते शेजऱ्यान त्रास करताय, शेजऱ्यान त्रास करताय, शेजऱ्यान त्रास करताय इतले की तांकां घरा गेले काय ना तांकां इवन 8 दीस देखून ते सारके दवरनाय. So whether some system can be made in place for specially identifying patients, जे पेशंटाक कोण ना घराको, तांकां चोवपाक कोण ना, तेंगे आवय बापाय मेलो आसता जावं तेंगे आवय बापाय आसना, कितें आसना, घर सारकें आसना, हे पेशंट आयडेंटिफाय करून एक सेपरेट एरेंजमेंट करपाक जर तर जात जाल्यार it will be very, very, very nice on your part of doing it. Because, sir, talking about food and drugs, food and ड्रग्साचेर उलयता आसतना हांवें आतां उलयलां, सकाळीं क्वेश्चन आसलें, what are the systems in place to identify what is available now? J now it is together, cancer is so rampant that what is the quality of food that we are eating has to be ascertained. I would request the department to put in restaurants. भायर गेले काय ना रेस्टॉरंटात तुगे फूड एलर्जी आहा काय म्हणून विचारताय, ते भाशेन some notice to be put. Speaker sir, just 6 minutes देखून जालें ना. Speaker sir, I would like to stress on these points because of the cancer that is rising. Speaker sir, municipal administration उलयता आसतना, I speak another 2 minutes. सोसडो, सोसडो पळय आहा तो, काल हांव उलयलां गार्बेज मॅनेजमेंटाचेर, आज परतून हांव उलयतां. आमी हो इशू पळय आहा तो हितू हितू डेलिकेटली गेलो इतलो वर्सां, इतली काम केलां आहा तितून. आतां सडनली कोण येता आनी आपूण केलें म्हण तें सोड, बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आजून देखून तो इशू जालो ना settle. What next? How to improve the plant which is on top? How to see that that place has been maintained for a environment friendly ओ कितें करपाक. झाड रोयली म्हूण जायना थिंगा, तेगे passage, where to go, the access, how to segregate the garbage and bring it to the plant, how to have the plant in place. All those things I want a clear cut answer from the minister, because Madgaon, Fatorda as well as कुर्तोरीन garbage वचना थिंगा, मडगांवची आनी फातोर्दाची वयता ती गार्बेजी लागून आमकां वास येता, तो कित्याक लागून आमकां त्रास जावपा जायो. So all this I want the minister to answer these issues as well as clear the issue once and for all. Last point, town and country planning. Town and country प्लॅनिंगाची उलयता आसतना मुगे एकूच डिमांड आहा मिनिस्टर कडेन, हांव सदां तेका एकूच डिस्कशन करता. आमगे कुर्तोरी आखे विलेजीन जावं आखे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची शेतान गोरगांडाक म्हणटात, बट वयली शेतां आहाय आनी सोकली शेतां आहाय. I am very clear, I will explain to in 2 minutes. शेत सोकलें आहाय म्हणटाय ती आडीची सगळी उदकांची शेतां, ते शेतां कन्स्ट्रक्शन म्हणटा तें येवपाकूच जायना. मोड्डा शेतां आहाय, मोड्डा शेतांत ऑलरेडी लोकांक घर काडली, मोड्डा शेतांत घर काडली, घर येयली आनी तें शेत कोण रोयना आतां. Not because of anything, it's not profitable also रोवपाक, आनी प्रॉफिटेबल सगळीं शेत प्रॉफिटेबल आहाय ती शेत रोयनाय, ती रोवपाक म्हाका त्रास काडपा पडटाय. वयली शेत रोयनाय, वयली शेतांत कन्वर्शन केलें म्हूण कांय ना, म्हजे पॉलिटिकली जायती टिका जाता शेतांक घर काडटाय म्हूण. हांव ओपन हावजां उलयतां, आज मोड्डांनी शेत घरान येयली ऑलरेडी, कोणाच्यान ना म्हणपा जायना, मोड विकिली आनी मोड्डान शेतां घर येयली, थिंग कन्वर्शन केलें म्हूण म्हाका प्रॉब्लेम ना. बट हिल स्लोपांचेर दोंगरांचेर जे it is a place where vegetation last in that, there is a water sponge that is created. I finish in 1 moment. थिंगा कन्वर्शन म्हणटा तें जावपा जायना, थिंगा चेंज ऑफ झोन म्हणटा तें जावपा जायना, थिंगा एक्स्ट्रा एफएआर म्हणटा तें दिवपा जायना. व्हेरी क्लियर, मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिला, आतां परतून एकदां दी, I will give him in writing all those areas. He has told me that he has removed, he has, we have already removed part of it. I know you have removed part. One second, you have removed part. Honorable Speaker, whatever Honorable MLA suggested on several occasions, we have taken cognizance to the board and we have ensured that permissions are not given. Yeah. I also assured him today. Yeah, yeah. that One more thing, one small we thing. will आणि आनीकूय आहाय जी आतां परतून नोटिफाय जाले, specially in on top of Sanxer Sokol, that is in somewhere near that, just below Sanxer, त्या दोंगराचे परतून नोटिफाय जाला. I will give those survey numbers. There is another permission that has been given right on the hill, even that I am giving him. Only these few issues आमगे दोंगरा पड इश्यूज आहाय ते हात लायनासतना बाकी तूं कन्वर्शन आमकां, I am on record. बेश्टें डबल रोल करपा नाका, कोण एक फाटल्यान उलयता पयलो उलयता नाका. पॉलिटिकली आमगे मुगे ओपोनंट पत्ती उलयताय थिंग वचोन आनी थंय म्हणटाय तूं कर आं, प्रॉब्लम ना. नो, मोड्डा शेतां आज शेतां विचार ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शन येयलो आहा, लोकांनी ही शेतां कन्वर्शन करून ऑलरेडी घर बांदिली, इलिगल दिवन घरां आहाय तितून, तेंगे पासून झोन चेंज कर, बट दोंगर hill slopes which have to be maintained. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, आयज हांव हावजान उबो रावलेलो आसा to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 47. सगळ्यांत पयलीं I would like to thank honourable chief minister doctor Pramod Sawant and our honourable minister for health Shri Vishwajit Rane. जे हिसपान आयज जीएमसीन जे इम्प्रुवमेंट येयलेले आसा आनी जी गोवा मेडिकल कॉलेज जी आमची आख्ख्या देशा भितर is the first hospital GMC जेच्यांनी robotic knee replacement surgery start केलेली आसा, तेजे लागून तांकां खूब खूब मिनिस्टराक हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक it is a big achievement for us. Further फुडें उलयतना स्पिकर सर एकूच हांव मेन्शन करपाक सोदता, there are various technician at cardiology department such as stress test technician, cath lab technician, echo technician who works on contract basis for last 12 years. I request the Honorable Minister to look into this and regularize their services. Speaker sir, परत एकदा उगडास करतना कितें एवरी टायम आमी हे एसेंब्लीन मेन्शन करीत येयलेले आसा, there is also demand for clinical post graduation seat allotment for reserve category candidates such as ST, SC and OBC at GMC, which minister may kindly note and do the needful. तेंचो जो रोस्टर पेंडींग आसा तो आतां म्हाका दिसता क्लियर जावन तो मेंटेन करपाची गरज आसा. Speaker sir, speaking on demand number 48, सगळ्यांत पयलीं I would thank Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Honorable Minister for Health Shri Vishwajit Rane, कित्याक सगळ्यांक एक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार म्हाका खूब म्हणल्यार खूब it was the need of the hour for my constituency, specially at Sada place एक 20 bedded primary health centre जावचें म्हणून जो आमी डिमांड केल्लो आनी honourable minister and honourable chief minister हेंच्यांनी हे म्हाका आयज रियलिटी करून दाखयलेली आसा. आयज एक dream come true for our Mormugao. आयज मुरगांवच्या लोकांक एक स्वप्न तेंचें पूर्ण जालेल्या भाशेन आमचें हॉस्पिटल इन रियलिटी थंय जाता. हेजे पेंडींग लास्ट फेजीचेर जे उरलेले आसा ते म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर हे क्लियर करून दितलो आनी म्हाका दिसता हे बाय नेक्स्ट मंथ आमी हेजे खंय तरी फावंडेशन घालपाक पावतले. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे हांव honourable minister for health Shri Vishwajit राणेचे हांव परत एकदा धन्यवाद म्हणटा, कित्याक ज्या हिसपान तेंच्यांनी आख्ख्या गोंया भितर मेगा हेल्थ कॅम्प स्टार्ट केले आनी it was a big big सारको सक्सेस. कित्याक हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सांगता, जेन्ना हो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मेगा म्हणल्यार हांवें केन्ना विचार असो करूं नासले की इतले लोक येतले म्हणून. Around 1200 people attended that camp, took that benefit. त्या लोकांक इतलो फायदो जालो, म्हाजे ते कॅम्पाक एटेंड जालेले कितलेशे लोकांची सर्जरी जाल्या, ऑपरेशन जालें. So it was a big big achievement for us. So हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन अशे मेगा कॅम्प जे तुमी स्टार्ट केल्लेले आसा ते कंटिन्यू एवरी इयर हे कॉन्स्टिट्युन्सीन जावचो म्हणून हांव तुमचे कडेन एक हांगा एक डिमांड करता. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे एक मुर्मोगांवाक लागून आमच्या एक कार्डियक केअर एम्बुलन्स दिवची म्हणून हांवें गेल्या फावटी तुमचे कडेन मागलेले. ऑनरेबल मिनिस्टरा मागता कितें तेजेर तुमी लक्ष घालतले. त्याच प्रमाणे जी आमची सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा चिकालीम, थंयसर एकूच एम्बुलन्स आसा. ती एम्बुलन्स जर पेशंटाक घेवन जीएमसीन गेली या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलान गेली, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, जाल्यार थंयसर सेकंड एम्बुलन्स आसना. सेकंड एमर्जन्सी आसलेल्या ती एम्बुलन्स थंयसर रावची पडटा. सो हांव एक रिक्वेस्ट करता की एक सेकंड एम्बुलन्स आमकां एक चिकालीम सब हॉस्पिटलान दिवची म्हणून. स्पीकर सर, तेज्याच बरोबर हांव मेन्शन करपाक सोदतालो, कित्याक ऑलरेडी हांवें हो झिरो आवर्साक हो विशय घेतलेलो आसा, कित्याक गेल्या संडे 27 जुलयाक जो इशू आमच्या चिकालीम सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जालो, कित्याक इतले पेशंट येयले थंयसर आनी एकूच डॉक्टर आसल्या कारणान थंयसर सारको चावस जालो. सो अशी परत जावचें न्हू, सो जे डॉक्टर्स आमकां चिकालीम हॉस्पिटलान जे जाय पडटा पळय ते मातशे तुमी आमकां प्रोवायड करचे आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी स्पेशली विकेंड्साक पूर्ण खात्री आसा की तुमी हे आमचे जे डिमांड आसा ते तुमी मान्य करून घेतले. स्पीकर सर, हे एक विशयाचेर उलयतना हांव मुद्दाम सांगता, म्हाका एक एक मेमोरंडम दिल्लेलो आसा ऑर्गनायझेशनान, तेचेर हांव उलोवपाक सोदता. कित्याक there are around 9 NGOs in Goa working in prevention and control of HIV under National AIDS Control Prevention Program for more than 25 years in HIV prevention and control program in Goa. Speaker sir, मुद्दाम हांव सांगपाक हेंच्या सर्विसीक लागून there is a decline in detection of HIV cases all over Goa. आनी हे जे एनजीओस आसा, 25 एनजीओस, तेंच्या under around 250 numbers जे आमचे लोक आसात ते काम करतात. थंयसर खुबशे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकूय आसा. म्हणून हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता, जे रेम्युनेशन आमी जे हेंकां दिता, एनजीओक जे फंड्स दिता आमी to director of health service, हे वाडोवन दिवचे. कित्याक लागून ते स्टाफ जे आसा पळय तांकां खंय तरी हे रेम्युनेशन वाडोवन मेळटलें, कित्याक तांकां आयज तेंची एज जाल्लेली आसा, तांकां गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना आनी कांय करूंक शकना आनी तांकां तेंची लायफाचीय सेफ्टी ना. सो हांगा तरी हांकां वाडोवन दिले जाल्यार तांकां कितें तरी वाडोवन मेळटलें म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता. Speaker sir, speaker sir, speaking on आमचे लाडली लक्ष्मी गृह, आमची खुबशी जी केसीस व्हेरीफायड जाल्लेली आसा मुर्मोगांवची, ती पेंडींग आसा, ती आमकां क्लियर करून दिवची. त्याच प्रमाणे आमची जी थोडी केसीस आसा जी कमिटी कडेन गेल्लेली आसा, आयज 5 वर्सां जाली ती कमिटीच्या अंडर आसा, स्पेशल थोडे डॉक्युमेंटाक लागून, जशे मॅरेज सर्टिफिकेटाक लागून. सो हांव मागता कितें बेगीनच्या बेगीन करून दिवची आमची. तशेंच 30 field assistant who are appointed on contract basis in the year 2016 under Director of Human and Child Development, तांकां आतां 9 वर्सां जालीं. स्पीकर सर, मागता हांव ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन हेजेर लक्ष घालून तेणें मातशें आमचें काम करून दिवचें. Speaking on demand number municipal administration 55, आयज तुमी एक दोन न्यू सर्कुलर जर घालो, खरंच गरज आसलेली ह्या सर्कुलराची. जी न्युक्लियर फॅमिली आसा तेच्या भितर तुमी हावस टॅक्स आनी रिपेर आनी कन्स्ट्रक्शन परमिशनाक लागून ही व्हडली न्युक्लियर फॅमिली आसा तेचेर हांव काल उलयला, चड टायम घेयना. आयज तांकां न्युक्लियर फॅमिली एका घरान 3 भाव रावता जाल्यार तिगांकूच separate separate tax, house tax घेवंक शकता, सेपरेट वॉटर घेवंक शकता, इलेक्ट्रिसिटी घेवंक शकता. सो एक ही म्हाका दिसता खुबशे फॅमिलीनी बेनिफीट जाता, स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जातलो. तर I also like to thank honourable minister, कित्याक जी टेंपररी स्टेटस तुमी डेली वेजीसाक लागून दिल्लेली आसा in for working for more than 7 years. So बाकीचे जे आउटस्टँडींग आसा, थोडे उरलेले आसा, तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवचे म्हणून हांव मिनिस्टर कडेन मागता. स्पीकर सर, परत एकदा मुद्दाम सांगपाक सोदता, इन मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील आमचे 25 वॉर्ड्स आसा. हे 25 वॉर्ड्स आसा ते हांव हे डिमांड करपाक डिमांड करता की हे 27 वॉर्ड जावचे, कित्याक आयज आमचे मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा. आमची 3 कॉन्स्टिट्युन्सी एकठांय येवन, ती मुर्मुगांव, वास्को आनी दाबोली अशी 3 कॉन्स्टिट्युन्सी वांगडा येवन आयज पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा. आयज जे वॉर्ड आसा पळय तांकां खंय तरी इनबॅलन्स आसा. आमचे वॉर्ड, म्हाजो वॉर्ड नंबर 1 1,500 वोटर आसा, बट वॉर्ड नंबर 2 आमचे 2,500 आसा. तशेंच वॉर्ड नंबर 8 आमचे 1,500 वोट आसा, वॉर्ड नंबर 9 आमचे 3,500. सो हे सगळे इनबॅलन्स आसा, हे इक्वल करचे आनी हे जे वॉर्ड आसा 25 वॉर्ड्स आसा ते 27 वॉर्ड करचे म्हणून हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, लास्ट पॉयंट उलयतना टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचेर उलयतना I really appreciate the efforts what our honourable minister has taken. कितें टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग खूब बरें काम जावपाक लागलेलें आसा आनी आमचे स्पेशली आमचे गोंयकारांक हेजो खूब फायदो जाला. म्हाजे फ्रेंड सर्कलान सुद्दां हांवें पळयलेलें आसा, जे हिसपान आमचो मिनिस्टर हेल्प करता, एक व्हडले व्हडले तेजे हांव म्हणटा उपकार आसा आमच्या आख्ख्या गोंयकारांचेर. त्याच प्रमाणे एकूच आमचो इशू चल्ला तो तुमकां लागता डेप्युटी स्पिकराक, कित्याक तूं आमचो चॅरमॅन आसा मुर्मुगांव पीडीएचो. जी नेवल एनओसीक लागून जे आमी त्रास काडटा थंयसर ते एवरी टायम आमी उलयता. आयज ते 1 वर्स लागता एनओसी घेवपाक लागून. इवन जेंकां एनओसी मेळ्ळा तेणें जे ग्रावंड फ्लोर काडलो आसा, फर्स्ट फ्लोर काडपाक जर आतां गेले जाल्यार परत तेंची आतां एनओसी मागपाक लागलेले आसा. एक एग्जाम्पल म्हाज्या फ्रेंडाचें दिवंक शकता, तो जें घर थंय आसा तो घर ते डेमोलिश करून दुसऱ्या बांदपाक आजून पर्यंत 1 वर्स जालें ताका एनओसी मेळना. सो अशी कितलेशी इशू आसा, हेजेर मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष दिवचें आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर हे जे हांवें हांगा हावजान मांडलेले आसा ते पूर्ण करतले. Thank you speaker sir. Requesting all the members to kindly restrict your speeches. Rudolph Fernandez. I stand to support the demand and oppose the cut motion. Goa मेडिकलाचेर उलयतना डिमांड नंबर 54 पयले सद्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव चडान चड thank you म्हणटा आनी वालो दिता, कित्याक इतलें बऱ्यांतलें बरें तेणें हॉस्पिटल आमच्या गोंयान हाडलेलें आहा. सुपर स्पेशलिस्ट ब्लॉक व्हडलें म्हाका दिसता one of the best hospital in India म्हणून आतां मेडिकल हॉस्पिटल, ताका चडान चड वालोर सगळे लोक तेजो फायदो घेता. तशेंच सीएमाकय हांव thank you म्हणटा कित्याक तेजोय हात आसा हें सगळें करपाक. तशेंच म्हाका उलोवपाचें की इतलें बरें हॉस्पिटल आहा, मात ताका कितें आसता एंट्रन्सा कडेन थिंगा कंजेशन जाता, कंजेशन जाता आनी कितें आहा मेडिकल थिंगासर आतां आमची स्कुलां आयलेलीं आहा, 6 स्कुलां आहा, तशें कॉलेज आहा, तसोच एक थिंगा आमचें स्टेडियम आहा, फुटबॉल स्टेडियम. आनी हे सगळे मेजॉरिटी लोक सगळे पणजे, कालाप्रा, तालिगांव, पणजेच्यान मेजॉरिटी लोक आमचे सगळे मेडिकलाच्या फुडल्यान वयचें पडटा आनी फुडल्यान वचोन कितें जाता कंजेशन जाता आनी मेडिकलाचो दारवाटो वचपाकी आनी येवपाक तोच धरलेलो आहा. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन एटलिस्ट भितर गेले जाल्यार एटलिस्ट येवपाक तरी फाटले वाटेच्यान थिंगा आनी गेट आहा ऑलरेडी, ती ओपन करीत जाल्यार आनीक बरें जातलें. तशेंच कितें आहा मेडिकलाच्या फुडल्यान एक आनीक अंडरपास आहा, तो अंडरपासी तिन्याच्यानी गाडी येता आनी सारकें कंजेशन जाता आनी केन्नाय इमर्जन्सीचेर कोणूय तर हॉस्पिटलार वयतलो जावं स्नेक बायट जावं कितें जाल्यार थिंगा प्रॉब्लम जाता लोकांक. तसोच एक सबवे आहा थिंगा खूब आदीं बांदलेलो तेन्ना तिची गरज जाली, कित्याक तेन्ना हायवे नासलो, ते हायवे नासलो म्हणून तिची गरज जाली. आतां तिची कांय गरज ना. म्हाज्या हिसपान तो मोडून थिंगासर मेडिकलाच्या फुडल्यान एक फ्लायओवर बांदपाचो आनी ह्यो सगल्यो स्कॉलाच्यो जावं आमच्या स्टेडियमाच्यो गाडयो ज्यो आतां पणज्यो, म्हापश्या, आमच्या कालापुरा वयतले जाल्यार तेंची हे फ्लायओवराच्या वयल्यान वचोन त्यो गाडयो थिंगा सोडपाच्यो आनी हे आमचे प्रॉब्लम हिंगासर सॉल्व जातले. तशेंच हेल्थ सर्विसाचेर उलयतना बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान केलेलें आहा. आमच्या आमच्या सांताक्रुजान चिंबला एक हेल्थ सेंटर आहा, तसोच कालाफरांनी PHC आहा, तशेंच मेरशेय धाकटुलो आसलो तो आतां व्हडलो केलेलो आहा, तेणें खूब हेल्प केला म्हाका हो व्हडलो करपाक, तो सीएमाचोय म्हाका खूब हेल्प आहा हें करपाक. तशेंच हांव मागता तेका कडेन की 24 आवर्स हे दवरचें म्हणून ऑलरेडी मागलेलें आहा, ओपन दवरचें म्हणून. तशेंच हांवें मागलां एक 108 जावं आमची एम्बुलन्स वीथ ऑल फेसिलिटीज, सगळे आमचे ECG, oxygen, मागीर ब्लड शुगर, प्रेशर, तशेंच डिफिब्रिलेटर तो एक एक इम्पॉर्टंट. आनी हांव मागता हो डिफिब्रिलेटर सगल्या हेच्या आमच्या हेल्थ सेंटरान आसचो. तशेंच स्नेक बायट जें इंजेक्शन आसता एंटीवेनम तेंय आमच्या सगल्या हेल्थ सेंटरांनी तशेंच आख्ख्या गोंयान हें इम्पॉर्टंट इंजेक्शन तें आसचें, कित्याक मेडिकलान केन्ना एक एक फावट आसना आनी ते हाडूंक वयतलो जाल्यार मागीर खूब त्रास जाता आनी प्रोब्लमूय जाता, तें जावप कारणां. तशेंच उलयतना म्हाका विमन एंड चायल्डाचेर उलोवपाचें आहा. विमन एंड चायल्ड स्पिकर सर, कितें जाता, आमचे ह्यो लाडली लक्ष्मी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान खूब फावट म्हाका अश्यो आमच्यो स्किमीच्यो अश्यो धाडून दिलेल्यो आहा, तो धाडून दिता आनी ते इंट्रस्ट घेता म्हणून हांव चडान चड thank you म्हणटा आमच्या सगल्या लोकांच्या नांवान. आनीक कितें आसता, केन्नाय आमची बायलां जावं ही फॉर्मां भरता, आमची एप्लिकंट जे भरता ही स्किमीक लागून कितें आसता, तेंकां केन्नाय मिस्टेकी जाता भितर घालतना आमची फॉर्मां. आनी कितें आसता, एक एक फावट फोटो तर ब्लॅक शर्टाचेर जावं ब्लॅक ड्रेसाचेर तुका फोटो घातलो एक एक फावट ते रिजेक्ट जाता. हांव इतलें सांगूंक सोदता की केन्नाय फॉर्मां तर रॉंग भरलेली आहा जावं कितें डिफेक्ट आहा जाल्यार तेन्नाच तांकां तर सांगलें जाल्यार बऱ्याक पडटा. आमच्या ऑफिसान म्हणटा आमी सगळे वयतात, चॅक करता सगळे अप टू डेट, मात जेन्ना थोडे लोक आवट एंड आवट वयता त्या लोकांक तांकां त्रास जावंक उपकारना. ताका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन ते एक पळोवचें, कित्याक त्या ऑफिसान म्हाका एक बंच दिलोलो आहा आदलो अबावट 2021 21 आनी आदलो एक पंच म्हाका दिसता ते रिजेक्ट जालेले ते. आनी खुबशे हांवें आमच्या पंचांक आनी आमच्या फ्रेंडांक सपोर्टरांक सांगून आमी जाता ते भाशेन दिले लोकांचे. मात कितें जालां, तेजेर फोन नंबर ना आनी थोड्याचे एड्रेसूय ना, ताका लागून ते मातशें ते डिपार्टमेंटान सारकें पळोवचें, कित्याक अशें लोकांक त्रास जावप म्हणजे मातशें बरें जायना. तशेंच उलोवपाक वयतना म्हाका फॉरेस्टाचेर उलोवपाचें जाता. कितें स्पिकर सर, जे फॉरेस्टान आतां मॅनग्रोव आहा, मॅनग्रोव जे फॉरेस्टाक लागता, हे मॅनग्रोव आमचे तूं जाणा कातरूंक जायना आनी ते सारके प्रोटेक्टेड स्पिसीस. आनीक कितें आसता, शेतकार जेन्ना शेतार वयता तिका बांद तेंचे मोडलेले आसता, जेन्ना बांद मोडोन तेज्या वयर बांदाच्या वयर हे मॅनग्रोव जालेले आहा. आनी आमी जेन्ना पळय जेसीबी घेवन वयता ते बांद बांदपाक जावं कितें तर काम करतलो जाल्यार ते मॅनग्रोवक लागून ते कांयच करूंक मेळना. आनी बांद बांदिना जाल्यार उदीक हारे उदीक भितर येता, हारे उदीक भितर येता आनी मागीर शेतांक त्रास जाता, थिंगा बांदूंक. ताका लागून ते चडान चड इम्पॉर्टंट. तशेंच व्हांवांनी जें उदीक फ्लो जाता शेतांक तेतून पासून मॅनग्रोव जालेले आहा, ते कातरपाक ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका थिंगासर हेल्प करचो आनी एक बरेंतलें बरें काम आमच्या शेतकारांक लागून तें एक बरें जातलें. तशेंच म्हाका हेजेर टीसीपीचेर उलयतना ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपाचें की आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आहा, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक मातशे आमचे सेन्सिटीव आनी तांकां अशें कितें व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयलेले नाका. ताका लागून हांव मागता कितें केन्नाय प्रोजेक्ट बसले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता इल्ले आमचे पयस वचचे की आमच्या लोकांक त्रास जायना तशें करचें. आनीक चड उलयना, इतलेंच सांगून हांव म्हाजी दोन उतरां. Rajesh Faldesai. Thank you speaker sir. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो आहा. स्पीकर सर, सगळ्याच्यानी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचें अभिनंदन करता, त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण हांव डिमांड 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आनी 68 उलोवपाक उबो आहा. स्पीकर सर, हांव सगळ्याच्यानी पयलीं हांव गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर उलयतां. Speaker sir, Goa medical college म्हणजे ही सगळ्यांची लायफलायन जाणा आसा, ही आख्ख्या देशाची, आमच्या गोंयचीच न्हू, प्रत्येक कर्नाटका म्हणा, महाराष्ट्रा म्हणा, आख्ख्या देशभर आमच्या आज मंत्र्यान जे पळय गोवा मेडिकलान जे करून दाखयलें आसा तें खंयच ना. इतलें सुंदर आनी इतली सगळी फेसिलिटीज ह्याच आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीन आसा. स्पीकर सर, आतां गोवा मेडिकल कॉलेजीन जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आमी डॉक्टर घेता, एटलिस्ट 3 वर्सां जालीं की तांकां रेगुलर करपाचें, तांकां फिक्स करपाचें. कारण कितें जाता स्पीकर सर, इतलो एक्सपिरियन्स मेळटा, इतले कॉन्ट्रॅक्टाक म्हण ते रावता एक 60-70 थावजंडाच्या पेचेर आनी मागीर तांकां 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी काडटा. सो म्हाजी इतलेच रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टराक की हेजेर खरोखरच तेणी भर दिवची आनी जे पळय तांकां बरो एक्सपिरियन्स मेळटा आनी बरें काम करून दाखयता तांकां इमिडिएटली तेणी फिक्स करचें विदीन 3 वर्साच्या भितर. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांवें आतां फाटल्या दिसांनी आमचो हांव हेल्थ सेंटराचेर येता. स्पीकर सर, आमचे खोर्ले हेल्थ सेंटरा म्हणजे एक हे जीएमसी, मिनी जीएमसी आमी ताका म्हणटा आनी तितून सगळे भाशेची फेसिलिटीज आसा. जेन्ना एमर्जन्सी जर जर कितें जर जाय पडत जाल्यार आमी हेल्थ सेंटरान खोल्लेन वयता, कारण तितून डॉक्टर केदार म्हणून आसा आनी बाकीची ती जी टीम आसा खरोखरच ते एक बरें काम करता. आनी आयज जर पळयत जाल्यार सगळें म्हणजे सगळी सिस्टम जी मेडिकलान आमकां कितें मेळटा एकदम हें न्हू, पण आमकां जी पळय थंय कितें मेळटा ती आमकां मेळटा. स्पिकर सर, हांवें लास्ट आमच्या मिनिस्टरा कडेन हांवें आमच्या अभिनंदन करता मिनिस्टराचें, कारण आमच्या हेल्थ मेगा हेल्थ कॅम्प आमच्या मिनिस्टरान दवरलेलो, मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आनी आमच्या मिनिस्टरान खूब इनिशिएटीव घेतल्या आनी तो mega health centre health camp म्हण आमच्या खोल्लेन जाल्लो मॉन्टफोर्ट ग्रावंडाचेर, आयटीआय मॉन्टफोर्ट ग्रावंडाचेर जवळ जवळ 3-3.5 हजार लोकांनी त्याचो बेनिफीट घेतलो. तेन्ना लोकांक जाणून येयलें, कारण फ्री ऑफ फ्री तो म्हणजे कोणाचे 5 पयशे इवन मेडिसीन कितें जाय तें सगळें दिल्लें. तेन्ना लोकांक कळ्ळें बाबा आपल्याक कितें शुगर आसा, जावं आपल्याक बीपी आसा, जावं आपल्याक दुसरें कितें जर हें जर आसा दुयेंस जर आसा जाल्यार तितून तांकां कळोन येयलो. पयलीं लोक कशें आसा स्पिकर सर, डॉक्टरा कडेन लायनीक रावचें पडटालें आनी कितें म्हूण लोक थोडे जाण भायर सरना. जेन्ना फ्री अशें मेळटा आनी लोकांक एक बरो मेगा कॅम्प हेल्थ कॅम्प हो जेन्ना दवरलो तेन्ना लोकांक कळ्ळें बाबा आपल्याक आयज शुगर आहा, बीपी आहा. म्हणून खरोखरच मंत्र्याचें आनी मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, जवळ जवळ 3.5 हजार लोकांनी तेजो बेनिफीट घेतलो. स्पिकर सर, लास्ट टायम आमच्या मंत्र्यान येयल्ल्यान मंत्र्यान आमकां आश्वासनूय दिल्लें आमच्या कुमारजुआ एक 10 बेडेड आनी दिवार, कारण आमचो सगळो मतदारसंघ 4 पंचायती ह्यो आयलंडान आहा. स्पिकर सर, कुमारजुआ आनी दिवाडे आमचे कडेन जागो आसा, मातशें मिनिस्टरान आमकां आन्सर करचें मागीर आनी आश्वासन दिवचें आनी हें येता ते टर्मान ह्याच हितून 2027 पर्यंत म्हाका कंप्लीट करचें. आमी 10 बेडेड हॉस्पिटल मागला कुमारजुआ आनी दिवाडे आमची फेरी आसलेल्या कारणान थंय सोय सारकी लोकांची ना, पण आयज डॉक्टर बरे आसा, 24 आवर्स थंय डॉक्टर दवरपाची ट्राय करपाची. आनी फाटले दिसांनी आमी सुद्दां आमचे पयशे मोडून सुद्दां रूम आमी बांदून सद्याक दिल्लो आसा, कारण थंय जर आमकां एक 12 बेडेड आमकां प्रॉमीस केल्लें मिनिस्टरान की आमी 12 बेडेड तुका हॉस्पिटल करून दिता, फक्त आमकां सांगलें जागो आयडेंटिफाय कर, आमी जागो आयडेंटिफाय करून दवरलेलो आसा, जाता तितले बेगीन ताबडतोब तुवें थंय धाडचें आनी तें काम म्हाजें करून दिवची. 2 कडेन हांवें मागलें, कुमारजुआ आनी आमच्या सांतिस्तेव दिवार. स्पिकर सर, जुंया आमचे सांतिस्तेव एकदम बेड म्हणजे अपग्रेड करपाची हें आसा, जी आमचे हेल्थ सेंटर अपग्रेड करपाची खूब गरज आसा, कारण आयज जर थंय जर जर पळयलो जाल्यार डॉक्टर एक एकदां आसता, एक एक टायमार येयना, पण मंत्र्यान तितून लक्ष घालूंक जाय. आनी जे सांतिस्तेव आमचे आहा ते 24 आवर्स लोकांचो सगळ्यांचो डिमांड आहा, कारण त्याच एरियेन आमकां तितली सेवा मेळना, कारण जर आमकां येतलो जाल्यार फेरीत लागता आनी जर ह्या सायडीन येतलो तेका गेट पडटा, कितें पडटा, मार्शलांतल्यान बाणस्तारीच्यान घुंवन येवचो पडटा, थंयच एक जवळ जवळ 45 मिनिट्स वयता. म्हण तेंय मातशें मिनिस्टरान लक्षान घेवन आमकां तें करून दिवचें. स्पिकर सर, त्याच बरोबर स्पिकर सर हांव आतां एफडीएचेर येता. स्पिकर सर, आमचे डायरेक्टर श्वेता देसाय म्हणून आसा, त्याच बरोबर आमचो रिचर्ड आहा, एक डायरेक्टर आमचे बरें काम करता, रिचर्ड बाबूय आमचो बरें काम करता. आयज तुमी खुबश्या रेस्टॉरंटान ती वचोन रेड घालना, पण चॅक करता बाबा हांगा कितें यूज करता, हांगा खंयचें क्लीन आसा काय ना. इवन फ्रुट्स विकतात, फाटल्या दिसांनी आमी खुबशे पळयला. आयज आमचो डॉक्टर शेटयेन सुद्दां उदय उलयला कॅन्सर कित्याक लागून जाता, इवन म्हाजो मित्र बाब रेजिनल्डानूय उलयला कॅन्सर कित्याक लागून, ते कसले कसले कॅमिकल यूज करता, तेका लागून प्रत्येक टायमाक वचून डायरेक्टराच्या माध्यमांतल्यान तांकां सांगप आसता, ऑफिसरान ते चॅक करता, एक बरें काम करता. चिकन सेंटराचेर सुद्दां तेंच्यांनी वचोन वेळोवेळी ते करूंक जाय, जेणे करून आयज जे पळय दुयेंस वाडला कॅन्सर म्हणटा ते असले आनी परत आनी केन्ना येना, इतले आयज वाडला आमच्या गोंयान. सो तेजेर जर कितें जर कंट्रोल हाडटले जाल्यार आमचे डायरेक्टर श्वेता देसाय आनी बाकीची तेजी टीम अभिनंदन करता, कारण मिनिस्टर आमचो डॅशिंग आहा आनी मिनिस्टर आमचो खरोखरच हो इजिली हें काम करूं शकता. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हांव येता आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर. स्पिकर सर, आमची बांयगिणी आमच्या सेव पेद्रू म्हणून चर्च आहा, फाटल्या दिसांनी बांयगिणी जी पळय झाड पडलें आमच्या चर्चीचेर, वयलो एक थोडोसो पार्ट आमचो उडयलो आनी एक कंपावंडूय गेलें, आमी गेले इमिडिएटली आनी तें झाड कापलें. स्पिकर सर, बांयगिणी जो लोक पास जाता आमच्या ओल्ड गोवा वयता थंय झाडां स्पिकर सर अशी जाल्ली आसा, जर आमी जर कापतलो, हांव पर्सनल जरी कापून जर गेलो जाल्यार फॉरेस्टाचें परमिशन जाय. मिनिस्टरान हितून मातशें लक्ष घालचें, कारण मिनिस्टर डॅशिंग आहा, मिनिस्टर एका फोनाचेर हें काम जाता ना अशें न्ही. आमी जे जे आयज एक कापलें 10 लाय म्हणटा आमी 10 लान दिता, पयली लाय म्हणटा पयली लागता, पण स्पिकर हें जावपाक जाय, कारण फाटल्या दिसांनी चर्चीचो जेन्ना पार्ट आमी हें जालो तेन्ना आमी आर्कोलॉजीक आमी मिनिस्टराक सांगलें की आमी ती रिपेर करता, बरें तुमी जरी करना जाल्यार आमकां तरी परमिशन दी. आमचो निलेश फळदेसाय म्हणून आमचो डायरेक्टर बरें हेल्प करता. स्पिकर सर, ते चर्चीचें काम जावपाक खूब इम्पॉर्टंट, कारण फाल्यां सकाळी एक बारीकसो कुडको जर कोसळ्ळो जाल्यार उदक पडोन पडोन दुसरोय कोसळूंक शकता. स्पीकर सर, सपोज जर आर्कोलॉजी कडेन जर तुमचे कडेन जरी जायना, म्हाका परमिशन जर दीत, हांव म्हाज्या खुद्द पयशांनी आमच्या फादराक ब्रिटोक घेवन हांव तें काम करूं शकता. पण आमी तशें तुमकां जाय तशें करया, पूण तुमकां रावपा सारकें आमचे कडेन टायम ना. ज्या झाडांक लागून आमी येयलो आनी जी पळय झाडां आमची बांयगिणी आसा सामकी डेंजर पोजिशन. स्पीकर सर, एक मिनट, काबार करता. जे पळय डेंजर आसा ही सारकी म्हणजे सारकी डेंजर आसा, कोणा तरी जीव वचोंक शकता. हितून मुद्दम करून मिनिस्टरान लक्ष घालचें. आनी एकूच म्हजें शेवटचो स्पीकर सर, जे आमचे टीसीपीचे House is extended by 1 minute. Yes speaker sir, TCP minister, हांव टीसीपीचेर येता. टीसीपी मिनिस्टर हे बरें काम करता, लोकांक जें पळय कितें लोकांक जाय तें तो काम करता आनी आमी ते बोर्डान आसा, आमकांय सगळें निर्दशनाक हाडटा. हांव ना म्हणना, एकूच म्हाजे मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट आहा, जी आमची ओल्ड गोवा हेरिटेज सायड आहा, युनेस्को लागता, युनेस्को सायड आहा, त्या ओल्ड गोवा आजू बाजूक जे पळय तुमी 200 मिटर म्हणून आमचे तुमी आमकां लास्ट टायमूय सांगलेलें, तो बफर झोन लागता, तितून भितर तुमी कितें येवपाक दिनाका. आमचें एक हंबल रिक्वेस्ट आमच्या ओल्ड गोवाच्या सगळ्या म्हणजे कुमारजुवाच्या सगळ्याच्या लोकांच्या वटेन आमी रिक्वेस्ट करता, थंयसर ते अशें आजू बाजू कितें तुमी येवपाक दिनाका. कारण जे आमी आयज जर सायट राखून दवर, तुमी ना म्हणना, तुमी बरें काम करता आनी तुमी परमिशन दिना, पण बाकीचे थोडे पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक लागून मागीर कित्याचें कितें करता. सो हांवें तरी अशें हें पळयलें ना, तरी सुद्दां तुमी सातत्यान तितून लक्ष घालचें आनी मातशें हेजेर तोगडा काडचो. आनी आयच्या हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशन ओपोज करता. Thank you speaker sir. The House is adjourned till 4:30.